स्टेशनाचेर आसा 3 तारखेर जी घडणी घडली फिशरमॅनाचेर आमच्या मच्छीमारांचेर ही एक वायट घडणी घडलेली आसा। आयज आमी पळयता ट्युरिस्ट हे खरेंच बरे आनी ट्युरिस्टांक राखोंकूय जाय हें म्हणटा हांव, पूण आयज ह्या ट्युरिस्टांनी फिशरमॅनांक तेंचे खोपीन ज्यो आमी बोटी घालून गेल्ले ह्या ट्युरिस्टांनी तांकां हे मारले ह्या फिशरमॅनाक की ताका मर्यादाच ना ते भाशेन। आयज आमी म्हणटा फिशरमॅन आमच्या पोटाक लागून आमी धंदे करता, पूण हे ट्युरिस्ट जे मद्यपान करून बिचाचेर ओपन प्लेसीचेर ते मद्यपान करतात, हेका मर्यादा आसतना सुद्दां ते कायद्याचे भंग करतात। दुसरी आयज थंयसर येदी व्हडली घडणी जाली, पूण पुलीस हे आमचे कोस्टल बेल्टाचे पुलीस 2 मिनटांनी थंयसर पावले म्हणून हे व्हडलो एक हादसो वाटावलो। आयज ते तर पुलीस थंय पावना जाल्यार कितें जातलें आहलें तें हांव नको, कित्याक आमचे सगळे फिशरमॅन थंयसर आसले, पूण पुलीस पावना फुडें हे हादसो वाटावलो। पूण वाटोवन तितले थोडे ट्युरिस्टांक आमी 2-3 धरले आनी बाकीचे जीप घेवन ते पावले। ताका PIन आमकां बरो सपोर्ट केलो, अंडर सुपरवायजन कोण DSP आनी SP 24 वरां जाता म्हणसर तेंच्यांनी कोल्हापूरसून तांकां हाडून आमकां दाखयले आनी PIन आपणाचो शब्द पळय आमकां दिल्लो सगळ्या फिशरमॅनाक तो ताणें पाळलो आनी दाखोवन दिलें की खरेंच PI कितें उलयलां तें सत्य करून दाखयलां म्हणून। आयज हे भाशेन हे ट्युरिस्ट आमकां पळय जे सतावणूक करतात ते सरकारानूय हेचेर नोट डावन करचें। सरकार म्हणटा की नाही ट्युरिस्टांचेर कितेंच जालें जाल्यार आपूण खपोवचो ना, पूण ट्युरिस्ट जे हे पिवन ज्यो मस्ती करतात तेंचेर सरकारान मातशी तरी निर्गाय दवरची आनी तेचेर लक्ष दवरचो। एक सांगूनशें दिसता, जे पुलिसाक हो आमचो साहेब हांगर येयला तेणें जें उतर सांगलें तें तेणें करून दाखयलें, अशें तो आसासर हांगा तेणें हें उतर पाळचें आनी आमकां फिशरमॅनाक आनी ट्युरिस्टांचे आमी धंदो करता तांकां आमकां राखचें हीच आमची विनंती आसा। आनी चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक इतली एक्शन 24 वरां भितर तेणें आमकां दाखोवन दिलें की आपूण कितें तरी करूं शकता म्हणून, आनी हें अशेंच तेणें फॉलो करून दवरचें। आमचो ताका फूल सपोर्ट आसतलो आनी आमी तेजे फाटल्यान आसतल्यो। सगळ्यान पयलें हांव देव बरें जावं म्हणटा आमचो हो मांद्रे पुलीस स्टेशनाचो PI नायक सर, तेणी खरेंच एक व्हडलें काम केलें। म्हाका दिसता तेज्या सुपरविजनान हे पयलेच इन्सिडेंट घडले आरंबोलान, एक फिशरमॅनाक मारलो आनी ते पावले आनी तांकां 24 वरां भितर त्यांनी अरेस्ट करून तांकां गोंया हाडले कोल्हापूरसान। ताका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी हो बरो वार तेणी असोच चालू करचो। तसोच हांव ट्युरिजमा लागीं विनंती करता की तेंच्यांनी कोस्टल बेल्टाक जी ट्युरिस्ट जायते ट्युरिस्ट येता ताटेन एक सायनबोर्ड लावपाचो, कितें प्रोहिबिटेड ते सगळें तेंच्यांनी लिस्ट करून तेजेर घालपाचें आनी तेच तेच्या वांगडा एक 108ची सवय दवरपाची। केन्नाय एक कॅज्युअलिटी जाता, कितें इन्सिडेंट जाता ती जाता तितले एकीन तेंच्यांनी हाजीर जावपाचें त्या इन्सिडंटाचेर म्हणून एक सगळें सांगून हांव PIक आनी एकदां देव बरें जावं म्हणटा। थँक्यू। PIची फूल मांद्रे पुलीस स्टेशनाच्या टिमीकूय हांव देव बरें जावं म्हणटा।